नमस्कार. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र घडोवन हाडटा भोवमानेस्त कवी प्रकाश पाडगांवकार हांच्या 75व्या जयंती निमतान मानेस्त कवीचें कविता वाचन ब्रह्मांड यात्रा. ह्या कार्यावळीक सगळ्या मानेस्त कवी कवयत्रीक माये मोगाचो येवकार दिवन तांचे लागीं मागता की तांणी वेदीचेर येवन बसका घेवची. सुरवेक भोवमानेस्त प्रकाश नायक, भोवमानेस्त माया खरंगटे, दोतोर पूर्णानंद च्यारी, भोवमानेस्त शकुंतला भरणे, भोवमानेस्त शशिकांत पुनाजी, भोवमानेस्त नयना आडारकार हांच्या लागीं नमळायचें मागणें की तांणी वेदीचेर येवन बसका घेवची. सगळ्यांक देव बरें करूं. फूल हें मोगाचें प्रतीक. आतां आमी फूल आनी यादेस्तीक भेटोवन जमिल्ल्या सगळ्या कवी कवयत्रीक मानान येवकारया. हांव मागतां आमचे बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राच्यो उपाध्यक्ष श्रीमती अनघा कामत हांणी मानेस्तांक फूल आनी यादेस्तीक भेटोवचें. सुरवेक प्रकाश नायक हांकां फूल भेटयतात. अनघा कामत. भोवमानेस्त माया खरंगटे हांणी फूल आनी यादेस्तीक स्विकारचें. देव बरें करूं मायाबाय. फुडल्या सुवातेर हांव मागतां दोतोर पूर्णानंद च्यारी हांणी फूल आनी यादेस्तीक स्विकारचें. भोवमानेस्त शकुंतला भरणे हांणी फूल आनी यादेस्तीक स्विकारचें. हांव मागतां नयना आडारकर हांकांय बी फूल आनी यादेस्तीक स्विकारचें. भोवमानेस्त शशिकांत पुनाजी हांणी फूल आनी यादेस्तीक स्विकारचें. सगळ्यांक देव बरें करूं. उरिल्ले कवी जे मानेस्त कवी जे जाणी वेदीर बसका घेवंक ना तांच्यो कविता थोड्याच वेळान आमी सादर करतले. तातूंत आस्पाव आसा भोवमानेस्त गौरीश वेर्णेकार, भोवमानेस्त अंजू साखरदंडे, भोवमानेस्त रमेश खाडी, भोवमानेस्त पृथ्वी नायक आनी भोवमानेस्त मानसी धावस्कार. सगळ्यांक देव बरें करूं. उजवाडाचें पावलं म्हजें, उजवाडाचें पावलं म्हजें काळखा सपनां चडटलें. येव तुफान जावं मोड, येव तुफान जावं मोड सहजकायेन परतितलें. असो आशावाद घेवन प्रकाश बाब पाडगांवकारान कोंकणी कवितेच्या विश्वान पावल घालें आनी जिवीतभर कवितेची साधना केली. तांणी अशे 12 गडगंज कविता संग्रह दिले. ते म्हळ्यार उजवाडाची पावलां, वास्कोयन, हांव मनीस अश्वत्थामो, कविता कांय रेल्वेच्यो, मन हारशाच्यो, पावस पाणयाच्यो, सर्ग घडोवंक धर्तरेचो, व्हांवती न्हंय काळाची, ब्रह्मांड योगी चिरंतनाचो, पुनरार्थोपनिषद, दाणेदी धर्तरी, सम्राट अशोक, तशेंच बाल कविता संग्रह देवाचें चान्नें आनी धंया बुडकुलो. हातूंतल्योच कांय वेंचीक कविता आमचे मानेस्त कवी तुमच्या मुखार सादर करतले. चलात तर आजचे मानेस्त कवी वांगडा आनी प्रकाश बाबा बरोबर ब्रह्मांड यात्रा करुया. तर हांव सुरवेक आमंत्रीत करतां भोवमानेस्त प्रकाश नायक हांकां की तांणी आपली कविता सादर करची. प्रकाश पाडगांवकार हांकां दुसरो प्रकाश आर्गां ओंपता तांच्याच कवितेच्या माध्यमांतल्यान म्हाका 5 मिनटां दिल्यात. 5 मिनटांत जितल्यो तांच्यो कविता वाचूंक जाता तितल्यो हांव वाचतां, सादर करतां. कविता आसा सासणाच्या काळवडाक. वडा
तुवें अनंत वर्सां झेल्ले साबार पावसाळे. वडा, तुवें अनंत वर्सां झेल्ले साबार पावसाळे पुनवेराती पळयल्यो, भोगले वसंत सुवाळे. पुनवेराती पळयल्यो, भोगले वसंत सुवाळे. तरी आयज नेटान उबो पांय रोवन मातयेत. तरी आयज नेटान उबो पांय रोवन मातयेत. तुजे जिणे आसा गितां हालते खानये खानयेत. तुजे जिणे आसा गितां हालते खानये खानयेत. हांगासर कवी तुजे जिणे आसा गितां म्हणटात. तुजें जिणें आसा गितां अशेंय जावं येता. ताका दोन अर्थ म्हणपाचे आसा. तुजें जिणें आसा गितां हालते खानये खानयेत किंवा तुजें जिणें आसा गितां हालते खानये खानयेत. भाग्य तुजी जीण वडा, तुजे जिणे लागना थाव. हांगा परत तो तुजे जिणे लागना थाव म्हणटा, म्हणजे एलिट्रेशन येता दुसऱ्या तिसऱ्या स्टांजात. भाग्य तुजी जीण वडा, तुजे जिणे लागना थाव. मनशाची ती कसली जीण, चार खिणांचेंच फकत नांव. मनशाची ती कसली जीण, चार खिणांचेंच नांव. तुवें जाणट्यांक पळयलें, येतले पिळगेक पळयतलो. तुवें जाणट्याक पळयलें, येतले पिळगेक पळयतलो. तुजी शितळ सावळी दिवन खाला आलाशिरो दितलो. तुजी शितळ सावळी दिवन खाला आलाशिरो दितलो. तुज्या एका पानार हांव गीत बरोवन दवरतां. तुज्या एका पानार हांव गीत बरोवन दवरतां. येतले पिळगेक आयकुचें इतलेंच तुजे कडेन मागतां. येतले पिळगेक आयकुचें इतलेंच तुजे कडेन हांव मागतां. दुसरे आनीक दोन कविता ल्हानश्योच. कवितेचें नांव आसा वळख. अनादी काळा सावन उदक्रांचीच्या चाकाचेर स्वार जाल्लो, वर्तमानाचेर तासा मारीत अनंत काळा मेरेन पाजळिल्लो हांव मनीस सनातन. म्हजी वळख सनातन. म्हाका पाचारात सनातन. म्हाका पाचारात सनातन. आनी तिसरी कविता नमन, निमणी कविता. नमन म्हजें महासंगणकी युगाक. नमन म्हजें महासंगणकी युगाक, जें पृथ्वीर सृजन निर्मणेचें जाळें विणून ब्रह्मांडाची दारां उगडीत परगट जाता. जें पृथ्वीर सृजन निर्मणेचें जाळें विणून ब्रह्मांडाची दारां उगडीत प्रगट जाता. उत्क्रांतीच्या वाटेवेल्यान दिव्यताये कडेन प्रवास करता. उत्क्रांतीच्या वाटेवेल्यान दिव्यताये कडेन प्रवास करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. प्रकाश बाब, फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भौमानिस्त कवयित्री माया खरंगटे हांच्या लागीं की तांणी कविता सादर करची. प्रकाश बाबाक आर्गां ओपून हांव तांच्यो कविता सादर करतां. कविता काळ रेल्वेच्यो, मनहारशांच्यो आनी पावस पाणयाच्या संग्रहांतल्यो. पयली एक ल्हानशी चारोळी. घर म्हजें हांव बसूंक सोदतां धडधड धांवपी रेल्वेच्या रुळार. घर म्हजें हांव बसूंक सोदतां धडधड धांवपी रेल्वेच्या रुळार. घर जाय थंय व्हरूंक मेळटलें. घर जाय थंय व्हरूंक मेळटलें. करीत जायते दिकेन दार. करीत जायते दिकेन दार. आनी आतां तांची आनी एक पावस पाणयाच्यो कविता ह्या हातूंतल्यो. भांगरा वताची श्रावणी धार डांबरी रस्त्यार. भांगरा वताची श्रावणी धार डांबरी रस्त्यार. गाजोलिनाचें खिणयाळें मोरपाक लिखले गायता. गाजोलिनाचें खिणयाळें मोरपाक लिखले गायता. भांगरा वताची श्रावणी धार घरां बिल्डिंगो. भांगरा वताची श्रावणी धार घरां बिल्डिंगो. झाडां पेडाचेर लटक्या वैभवाचो लेप खातडायता. झाडां पेडाचेर लटक्या वैभवाचो लेप खातडायता. भांगरा वताची श्रावणी धार. भांगरा वताची श्रावणी धार केसांतल्या जायाच्या घमघमाटांत घुसपून यादीचो सर्ग निर्मायता.
केसांतल्या जायांच्या घमघमाटात घुसपून यादीचो सर्ग निर्मिता. भांगरा वताची श्रावणी धार पुसून उडोवं, भांगरा वताची श्रावणी धार पुसून उडोवंक काळी घोण कशें पावशी खूब हुबत हुबत येता. काळी घोण कशें पावशी खूब हुबत हुबत येता. देव बरें करूं. देव बरें करूं मायबाय. सामान्य मनीस विचार करूंक शकना अश्यो विचारवंत कविता तांच्यो तुमच्या मुखार प्रस्तूत करतात. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भौमानेस्त पूर्णानंदचारी हांच्या लागीं की तांणी तांची कविता सादर करची. नमस्कार. कविता आणि सूर हाचो मेळ घालून प्रकाश बाबांक आर्गां ओंपता. कृष्ण ब्रह्म ही तांची कविता. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौकिक. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौकिक. कृष्ण ब्रह्म आयज भीतर करता लिक लिक, करता लिक लिक. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौकिक. प्राण दिवो ते जाळून, प्राण दिवो ते जाळून. उजवाड रांगोळी, उजवाड रांगोळी. पावस पडून आशीर्वादा रुजवण जळीमळी, रुजवण जळीमळी. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौकिक. हुबता बावटो लीनतेचो, हुबता बावटो लीनतेचो. ना कोणाक नसाय, ना कोणाक नसाय. स्पर्श जावन ईश्वराचो मन वेंगायता उचाय, मन वेंगायता उचाय. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौकिक. दिव्य ध्यासा, दिव्य ध्यासा वाटेवेली लढाय. दिव्य ध्यासा वाटेवेली लढाय गेली सोपून. वाटेवेली लढाय गेली सोपून. एक एक दार, एक एक दार, एक एक दार सताड उगते. घुमयत मंजुळ धून, घुमयत मंजुळ धून.
फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौपीक. कृष्ण ब्रह्म आयज भितर करताली कलीक. कृष्ण ब्रह्म आयज भितर करताली कलीक. साकारून सर्ग कृतार्थ साकारून सर्ग कृतार्थ येतले नवे पीक येतले नवे पीक. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौपीक. कृष्ण ब्रह्म आयज भितर करता लिकलीक करता लिकलीक करता लिकलीक. फूल कसो जीव मुक्त सुखान लौपीक. नमस्कार. देव बरें करूं. भोवमानेस्त सर फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भोवमानेस्त शकुंतला भरणे हांच्या लागीं की तांणी आपली कविता सादर करची. आकाशवाणी पणजी केंद्रार जॉयन जावच्या पयलीं प्रकाश बाबान म्हाका उजवाडाची पावलां हे कविता संग्रह धाडिल्लो. तो आज म्हाका भायर दिश्टी पडलो. ताज्यो आज खूब तेंप जाल्ले कारणान पत्रावळी कश्यो जाल्या पूण तातूंतले एकानी एक कविता गावपाच्यो आसात आनी तातूंतलीच एक कविता म्हाका आतांच मेळ्ळ्या. ती चाल सुंदर आसा. चवथ जावन पावस सोंपून दिवाळीचो तेंप येता. प्रकाश बाबाच्या कवितांनी चड करून बदलत्या सैमाची जी कळा आसा आनी दर्यो उदक ल्हारां झाडां पेडां हांचे भितर जो बदल जाता पानां भितर फुलां भितर तो बदल प्रकाश बाब खूब वेगळ्या पद्दतीन अनुभवतात. हें तांच्या काव्यांनी म्हाका खूब फावटी भावता. एक सुंदर कविता. त्या कवितेचें नांवूच आश्वीन. पावस सोंपतकच सैमाची कळा. पानां फुलांचेर बोट हळदुवें पानां फुलांचेर बोट हळदुवें रुजून आयलां सपन पांचवें रुजून आयलां सपन पांचवें पानां फुलांचेर बोट हळदुवें निळ्या मळबार सूर सवण्याचे निळ्या मळबार सूर सवण्याचे दर्यार पडटा पावस रंगाचे दर्यार पडटा पावस रंगाचे ल्हारां ल्हारांतल्यान कवन जिवें ल्हारां ल्हारांतल्यान कवन जिवें पानां फुलांचेर बोट हळदुवें शेतांत धोलती दुदाळ कणसां शेतांत धोलती दुदाळ कणसां तणाक भुल्ल्यो गायो पाडकां रानाक सुटले परमळ म्होवे रानाक सुटले परमळ म्होवे पानां फुलांचेर बोट हळदुवें पावस सोंपून आयलो आश्वीन
पाऊस सोपून आयलो आश्विन, जाऊक लागले रंगयाळे खीण, जाऊक लागले रंगयाळे खीण. नदरे पलतडी पेटले दिवे, नदरे पलतडी पेटले दिवे. पानां फुलांचेर बोत हळदुवे, पानां फुलांचेर बोत हळदुवे. रुजून आयलां सपन पांचवें, रुजून आयलां सपन पांचवें. पानां फुलांचेर बोत हळदुवें. बहुमानिस्त शकुंतला भरणे हांच्या सुस्वरांतल्यान निकतेच तुम्ही आयकलें प्रकाश बाबाच्या कवितेचे सुंदर अशें सादरीकरण. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां बहुमानिस्त शशिकांत पुनाजी हांच्या लागीं की तांणी आपली कविता सादर करची. प्रकाश बाळगांवकर हो कवी ब्रह्मांड विश्व अशें करता करता तो इतली सुंदर कविता भुरग्यां खातीर बरयता. ताचे वेळार खूब वेगळेपण तांच्या कवितेन दिसता. निमाणें पुस्तक जें आयलां धया बुडकुलो चंद्राचो तातूंतलीच ही कविता. कारण सगळेच जाण कविता ज्यो विश्व हें तकलेक टेन्शन दिवपा सारक्यो आसतल्यो, पूण प्रकाशान भुरग्यां कडेन आयज आजो म्हणून वेगळ्या तरेन पळयला. मम्मीचो गांव, सॉरी एकच मिनीट, बुकलो, माजर आनी दादा. पर्वरीचो बुकलो, पर्वरीचो बुकलो, आमोण्याचें माजर दोगांय झगडटात जाय म्हणटात गाजर. पर्वरीचो बुकलो, आमोण्याचें माजर दोगांय झगडटात जाय म्हणटा गाजर. थंयसर आयलो पिलारचो दादा, थंयसर आयलो पिलारचो दादा, हातान वावडीत भिमाची गदा. दादाक पळोवन दोगांय तटासलीं नाका म्हणटात गाजर. पोटली करून बसलीं. पर्वरीचो बुकलो, आमोण्याचें माजर दोगांय झगडटात जाय म्हणटा गाजर. दादाची गदा लागली खुदूंक, दादाची गदा लागली खुदूंक, मदींच उमकळत लागली नाचूंक, लागली नाचूंक. हय, ही एक कविता. तशीच प्रकाश बाबाची एक कविता आसा, एक सुंदर कविता. ज्या कवितेन ती बालकविता म्हणून आयल्या, पूण तातूंत आयच्या अपवित्र युती आनी कोणा कडेन इश्टागत करची आनी कोणा कडेन करची न्ही अशा तरेची भुरग्यांक सांगता सांगता इश्टागत बेब्याची आनी हुंदराची, इश्टागत बेब्याची आनी हुंदराची. एक आसलो भिजूड हुनीर, एक आसलो भिजूड हुनीर आनी एक धानळी बेबो. हुनीर रावतालो गुडुब्ब बिळान, हुनीर रावतालो गुडुब्ब बिळान, बेबो खोल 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 तळ्यान. अचर्यान एक दीस, अचर्यान एक दीस ते एकवटले, रोखडेच एकामेकाचे इश्ट जाले, रोखडेच एकामेकाचे इश्ट जाले. बसून दोगूय तळ्या देगेर, बसून दोगूय तळ्या देगेर चेकटां बरीं घोस्तान मारताले. मातशें थंय खाटखूट जाल्यार दोगूय सट्ट करून सादूर जाताले. हुनीर पळटालो, हुनीर पळटालो काळख्या बिळान बेबो रिगतालो निळ्या तळ्यान. इश्टागत दोगांयची इतली वाडली, इश्टागत दोगांयची इतली वाडली, वाडून वाडून घट्ट जाली. देखले तांणी दोन शेड्डे, देखले तांणी दोन शेड्डे इश्टागतीन उडयो मारतना. हातान हात घालून दोगूय रंग बदलीत नाच नाचतना, हातान हात घालून दोगूय रंग बदलीत नाच नाचतना. बेब्याक हुंदराक पळोवन एकठांय, बेब्याक हुंदराक पळोवन एकठांय दोगूय शेड्डे पुराय गोंदळ्ळे. आसुनूय दोगांयची रचणूक वेगळी, आसुनूय दोगांयची रचणूक वेगळी. कशें काय हे एकामेकाक भुल्ले? इश्टागत अशी शेड्ड्याची पळोवन, इश्टागत अशी शेड्ड्यांची पळोवन हुंदीर बेबो लागले येवचूंक. हाचे वरीच आमी पुता, हाचे वरीच आमी पुता दोगांय कित्याक वचचें न्ही भोवूंक? हांचे वरी कित्याक बाबा दोगूय पुता दोगूय कित्याक वचचें न्ही भोवूंक? हुंदरान नेटान सांगलें बेब्याक, तें रे बेब्या म्हजेर पावलें,
हुंदरान नेटान सांगलें बेब्याक तेरें म्हजेर पावलें, राजमहाल कशें बीळ म्हजें, राजमहाल कशें बीळ म्हजें दाखयता हांव तुका सगळें. बेबेन झेतान सांगलें हुंदराक बांदून शेपडी ताच्या पांयांक. बेबेन झेतान सांगलें हुंदराक बांदूंक शेपडी ताच्या पांयांक. म्हणपाक लागलो तळें दाखयता मातूय दुखय नासतना आंगाक. म्हणपाक लागलो तळें दाखयता मातूय दुखय नासतना आंगाक. हुंदरान आपली बारीक शेपडी पांयांक बेबेच्या आवळून बांदली. मोगान एकामेकाक वेंगायले दोगांयनी एकूच जाली दोगांयची सावळी. इतल्यान खट्ट आवाज जालो. भंयान बेबो हुंदीर कुळकुळ्ळो. येवजी नासतना पळय नासतना बेबो उठून तळ्यान रिगलो. बेब्या सांगातान हुंदीर आपशीच उदकान आकांतान लागलो घुस्मटूंक. बेबो थारलो पुराय असाह्य. काचाबूल हुंदराक लागलो ओडूंक. खूब वेळान मागीर बेब्यान भियेतूच हुंदरार मारली नदर. हुंदीर मरून उडत येतालो. पळोवन ताका जालें दुख्ख खूब. येवजीत बेबो हुंदराक घेवन तळ्या देडेर येवन बसलो. मळबार उपाशी घोण भोंवताली. तिणी ज्युस्त हुंदराक पळयलो. वगडाय नासतना एकूय खीण घोणीन हुंदराक मारली चोपय. उडत वतना बेब्याक सोंपली म्हूण आपली जीण. बेब्या हुंदराची रचणूक वेगळी. वेगळें तांचें खावप रावप. आकांत वेळार असली इश्टागत अनर्था बगर आनी कितें जावप. इश्टागत कोणाची करतलो जाल्यार तोलून मापून करूंक जाय. सुखा प्रसंगार दुखा प्रसंगार एकमेकांक जावंक जाय सहाय्य. देव बरें करूं. ही आशिल्ली बाल साहित्यान भर घालपी अशी सुंदर अशी प्रकाश बाबांची कविता. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करता भोवमानेस्त नयना आडारकार हांच्या लागीं की तांणी कविता प्रस्तूत करची. म्हज्या भुरगेपणांत वास्को शारांत म्हाका एक नितळ मनाचो इश्ट भेटलो. तो इश्ट प्रकाश बाब. त्या इश्टाक ही ताच्याच मनाची ताचें मन कशें आशिल्लें हाचे विशीं सांगपी ताचीच कविता हांव आर्गां म्हणून ओंपतां. मन ब्रह्मांड उंचाय. मन ब्रह्मांड उंचाय. मन ब्रह्मांड खोलाय. मन ब्रह्मांड खोलाय. मन अनंत अमाप. मन अनंत अमाप. मन चैतन्य निळाय. मन चैतन्य निळाय. मन प्रार्थनेचें घर तातूंत तल्लीन देव. मन प्रार्थनेचें घर तातूंत तल्लीन देव. परब्रह्माची करणी जो नियंतो एकमेव. परब्रह्माची करणी जो नियंतो एकमेव. उत्क्रांत उत्थाना धागे विंटा वस्त्र जिणेचें. उत्क्रांत उत्थाना धागे विंटा वस्त्र जिणेचें. प्राक्तनाचें भांडवल हें जिणे वैभव नवलायेचें. प्राक्तनाचें भांडवल हें जिणे वैभव नवलायेचें. सैमसृश्ट चराचर जिवे. सैमसृश्ट चराचर जिवे ही ताचीच घासासाय. सैमसृश्ट चराचर जिवे ही ताचीच घासासाय. आपुणूच आपल्याचो आसता खरो गवाय. आपुणूच आपल्याचो आसता खरो गवाय. खीण खीण योग ब्रह्म. खीण खीण योग ब्रह्म जाल्या कूड उत्तेजीत. आतां उणें कांयच ना. आतां उणें कांयच ना हांव म्हाकाच भोगीत. आतां उणें कांयच ना हांव म्हाकाच भोगीत. देव बरें करूं. सगळ्या मानेस्त कवी कवयित्रीक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी दिनभास. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भोवमानेस्त गौरीश वेर्णेकार, भोवमानेस्त अंजू साखरदांडे, भोवमानेस्त रमेश खाडी, भोवमानेस्त पृथ्वी नायक, भोवमानेस्त मानसी धावुस्कार हांणी वेदीचेर येवन वचका घेवची. बार्देस अस्मिताय केंद्राच्यो जोड सचिवा श्रीमती प्रविणा थळी हांच्या लागीं की तांणी फूल आनी यादिस्तीक भेटोवन आमच्या कवीक येवकार दिवचो.
सुरवेक भौमानिस्त गौरीश पेरणेकार हांकां फूल आनी यादिस्तीक भेटोवचें. भौमानिस्त अंजू साखरदांडे हांणी फूल आनी यादिस्तीक स्विकारचें. भौमानिस्त रमेश खाडी हांणी फूल आनी यादिस्तीक स्विकारचें. फुडल्या सुवातेर उदेंते कवयित्री पृथ्वी नायक हांणी फूल आनी यादिस्तीक स्विकारचें. भौमानिस्त मानसी धावस्कार हांणी फूल आनी यादिस्तीक स्विकारचें. कार्यावळ फुडें व्हरतना हांव मागतां भौमानिस्त गौरीश वेर्णेकार हांणी आपली कविता सादर करची. सगळ्यांक नमस्कार. जी कविता तयार करून आयिल्लो त्यो कविता वाचून जाल्यो. मागीर हळू लिपया चोरयांनी वचून प्रकाश बाबालें पुस्तक हाडलें आनीक आतां त्या पुस्तकांतली कविता हांव वाचतां. ब्रह्मांड हो शब्द प्रकाश बाबाल्या तोंडांतल्यान खूब आयकलो. दिल्ली संमेलना टायमार प्रकाश बाबा कडेन बरें उलोवपाचो संद मेळ्ळी. तेन्ना एक तेजी तेन्ना सगळें तयारी चलताली महाकाव्याची आनी हेजी तिजी. तेन्ना एक ब्रह्मांडाचेर म्हाका दिसलें म्हाका ब्रह्मांडाचो अर्थ कळ्ळो ना, पण म्हाज्या शब्दांक तो मावलो ना. आनी प्रकाश बाबाल्या त्या शब्दांक भरपूर मावलो. वास्कोयान हो कविता संग्रह म्हाका खूब आवडटालो पयलीं साकून. तेतूंतलीच हांव कविता थोडी वाचतां. वास्को एक खतखतें. वेगवेगळ्या मनशाचें, वेगवेगळ्या जातीचें, वेगवेगळ्या कातीचें, वेगवेगळ्या भासाचें, भेसाचें आनी देशाचें. वास्को एक खतखतें. वास्कोची कीर्त संवसारभर. वास्कोचें दर्शन घेतात 6 खंड 7 महासागर. वास्को म्हणल्यार एक रसायण खतखतत रावपाचें. वास्को म्हणल्यार एक रसायण खतखतक रावपाचें. रसायण हेंच काय कितें? विश्वाच्या उद्धाराचें. वास्को एक खतखतें. वेगवेगळ्या मनशाचें, वेगवेगळ्या जातीचें, वेगवेगळ्या कातीचें, भासाचें, भेसाचें आनी देशाचें. प्रकाश सराली ल्हान ल्हान कविता पूण खूब भयंकर अर्थ घेवन वचपी. संवसार भोंवून आयिल्ल्या एका मनशाक हांवें विचारलें. संवसार भोंवून आयिल्ल्या एका मनशाक हांवें विचारलें तुजो अनुभव कितें? संवसार भोंवून आयिल्ल्या एका मनशाक हांवें विचारलें तुजो अनुभव कितें? ताणें सांगलें म्हजो बुराक सोडून हांव संवसाराचो बुराक सोदीत भोंवलो आनी शेवटाक म्हाका कळ्ळें सगळे बुराक सारकेच आसतात. सगळे बुराक सारकेच आसतात. हांव पयलीं का तूं पयलीं हाचेर झगडी केल्ल्या वरी एकमेकाचेर चडत, एकमेकाचेर लोळत, एकमेकाचेर बुड्डीत, माड्डीत, सळसळीत, खळखळीत दर्याची ल्हारां वास्कोची घाण धुवपाक देगेर येतात. हांव पयलीं का तूं पयलीं हाचेर झगडी केल्या वरी एकमेकाचेर चडत, एकमेकाचेर लोळत, एकमेकाचेर बुड्डीत, माड्डीत, सळसळीत खळखळपी दर्याची ल्हारां वास्कोची घाण धुवपाक दर्यारेगेर येतात. पूण तीच मेळी जावन परततात. तीच मेळी जावन परततात. देव बरें करूं. देव बरें करूं. गौरीश पेरणेकार बाब फुडल्या सुवातेर कविता सादर करतात भौमानिस्त अंजू साखरदांडे. सगळ्यांक नमस्कार. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राक तशेंच प्रकाश बाबांच्या घरच्यांक हांव दिनवासतां आनी प्रकाश बाबांच्या 75वे जयंती निमतान तांकां आर्गां ओंपून तांची 10 फेब्रुवारी 1994 वर्सा तांणी रचिल्ली आनी 2003 वर्सा व्हांवती न्हंय काळाची
ह्या झेल्यांत आस्पाविल्ली तांची एक कविता सादर करता. कवितेचें नांव आसा रक्ताचो धर्म. म्हज्या सर्वधर्मी भावांनो आनी भयणांनो, रक्ताक लागना जात, रक्ताक लागना कात, रक्ताक लागना भास भेस पंथांचें सुयेर सुतक, रक्ताक व्हांवचें आसता एक सारकें मनशांच्या शिरांनी. हेंच आमकां आयज दाखोवन दिलां आमी दान केल्ल्या रक्ताच्या ह्या भरून दवरिल्ल्या बाटल्यांनी. ह्यो बाटल्यो पळोवन सांगत आमकां कोणूय, ह्या बाटल्यांतलें खंयचें रगत मुस्लीम अब्दुल्लाचें, खंयचें रगत हिंदू विष्णूचें, खंयचें रगत किरिस्तांव जॉनाचें, खंयचें रगत शीख अवतार सिंगाचें. म्हज्या सर्वधर्मी भावांनो आनी भयणींनो, आकांताच्या वेळार हेंच रगत आमी दान केल्लें. येतले धांवून आमच्या एकामेकांच्या आदाराक आनी आमचें एकामेकांचें रगत एकामेकांच्या रगतान भरसून आमकां जीवदान दितलें. देखून म्हज्या सर्वधर्मी भावांनो आनी भयणींनो, आमी अशीं रगतदानां परतून परतून करपाची सामकी गरज आसा. आमचें एकामेकांचें रगत एकामेकांच्या कुडींत व्हांवचें दवरूंक आनी तिगोवंक आमचे कुडींत व्हांवतल्या रक्ताचो धर्म. देखून म्हज्या सर्वधर्मी भावांनो आनी भयणींनो, आमी अशें रगतदानां परतून परतून करपाची सामकी गरज आसा. आमचें एकामेकांचें रगत एकामेकांच्या कुडींत व्हांवतें दवरूंक आनी तिगोवंक आमच्या कुडींत व्हांवतल्या रक्ताचो धर्म. देव बरें करूं. सर्व धर्म समभाव उक्तावपी ही कविता आशिल्ली. रक्तदान कितलें गरजेचें आसा हें ह्या कवितेंतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भौमानिस्त कवी रमेश घाडी हांणी कविता वाचन करचें. 1985-86 वर्सा हांवें ऑटोमोबायल इंजिनियरींग केल्या उपरांत एप्रेंटिसशीप म्हणून एमपीटीन जॉयन जाल्लो. ती 2 वर्सां हांवें वास्को पळयलें. जेन्ना वास्कोयेन वाटलें तेन्ना वास्को आनिकूय पळयलें हांवें. हांव वास्को एमपीटी वर्कशॉपान आसलो बायणां. केन्नाय बायणां एका हॉटेलांत जेवंक गेलो जाल्यार प्रश्न पडटालो, ही अस्तुरी आयल्या ती कोण, ही चली आयल्या ती कोण. हो प्रश्न प्रकाश बाबाकूय पडलो आसतलो. तो तेणी कवितेन उक्तायला, ही चली कोणाची. दुडवांनी जंय आंगाची खाज विरगळटा, दुडवांनी जंय आंगाची खाज विरगळटा, अशा ह्या नखऱ्याच्या बाजारांत ही रुपेस्त चली कोणाची. दुडवांनी जंय आंगाची खाज विरगळटा, अशा ह्या नखऱ्याच्या बाजारांत ही रुपेस्त चली कोणाची. जिचे भांगरा केस जर्मनींतल्या कुंवरेवरी, जिचे भांगरा केस जर्मनींतल्या कुंवरेवरी, घारशे दोळे रुमानियेंतल्या बेबीवरी, घारशे दोळे रुमानियेंतल्या बेबीवरी, पोल्यार तामसाण काश्मीरचे कळयेवरी, पोल्यार तामसाण काश्मीरचे कळयेवरी, कवळें आंगलट जपानी बावलेवरी, कवळें आंगलट जपानी बावले बरी, अशी म्हाका देशा देशांची याद करून दिवपी ही चली, अशी म्हाका ही देशा देशांची याद करून दिवपी ही चली कोणाची. ही चली कोणाची. दुसरी एक ल्हानशी कविता आसा. केन्नाय चर्चा कुडसी येता आसतना मदींच आमकां इतेर वयताना दिसतालो. पावलां आमची थपकतालीं. म्हाजी पिराय कवळी आसली. तोच प्रश्न केन्ना तरी प्रकाश बाबाल्याय मनांत आयला आसतलो. नाल्यार ही कविता अशी घडची नासली
दुखेस्त सुवाळो, कवितेचें नांव आसा दुखेस्त सुवाळो. मुजगाचो दुखेस्त स्वर पातळायत, मुजगाचो दुखेस्त स्वर पातळायत एका मेल्ल्या मनशाचो काश्याव घेवन, एका मेल्ल्या मनशाचो काश्याव घेवन पुरसांव शिमेतरी कडेन चल्लां, पुरसांव शिमेतरी कडेन चल्लां. पादरी दिटायेन रोजार करता, पादरी दिटायेन रोजार करता. वलता वलतांचेर फुगोट्यो वाजतात, वलता वलतांचेर फुगोट्यो वाजतात. दिसांचें वजें घेवन सूर्य, दिसाचें वजें घेवन सूर्य ल्हवू ल्हवू अस्तंतेच्या कुशींत रिगता, सूर्य ल्हवू ल्हवू अस्तंतेच्या कुशींत रिगता. तश्यो गांवभर पेरगांव घालपी, तश्यो गांवभर पेरगांव घालपी इंगरज्योच्यो घाटी सांजवेच्या सावळ्या वांगडा लांब लांब जायत चल्ल्यात, सांजवेच्या सावळ्या वांगडा लांब लांब जायत चल्ल्यात. अजरवर वाटे वयल्यान दबाज्यान मातयेक मेळूंक, अजरवर वाटे वयल्यान दबाज्यान मातयेक मेळूंक वतल्या ह्या मेल्ल्या मनशाक, ह्या मेल्ल्या मनशाक मोनी भुजवण ओंपीत, ह्या मेल्ल्या मनशाक मोनी भुजवण ओंपीत. मनशा येरादारीन गजबजिल्लें शार, मनशा येरादारीन गजबजिल्लें हें शार जाग्यार जाग्यार थीर जाता, जाग्यार जाग्यार थीर जाता. हो दुखेस्त सुवाळो पळयत, हो दुखेस्त सुवाळो पळयत. देव बरें करूं. देव बरें करूं. गंभीर अशे सामाजीक विशय हाताळपी भौमानेस्त प्रकाश बाबाच्यो ह्यो कविता निकत्योच तुमी आयकल्यो. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां पृथ्वी नायक हांकां की तांणी कविता सादर करच्यो. नमस्कार. प्रकाश बाबा कारगां. झुजां तेन्नाय चलतालीं, झुजां आयजूय चालू आसा. पृथ्वी तेन्नाय हुलपताली, पृथ्वी आयजूय हुलपता. आनी हेंच पृथ्वीचें हुलप प्रकाश बाब आपल्या कवितेंतल्यान मांडटा. कवितेचें नांव आसा पृथ्वीचें हुलप. पृथ्वी थकल्या, पृथ्वी थकल्या. सदाकाळचे तिचे उपकार स्मरून तिका आतां सुशेग दिवया. ती सुपीक गर्भगिरेस्त आसुनी तिची नापीक कशी अवस्था जाल्या. पृथ्वी थकल्या, पृथ्वी थकल्या. तिची बडीची भितरली दुखणी केन्ना भरता बुकांप थरथरो, केन्ना सुनामी हुबयता आवरो. हड्डे फोडून ज्वालारोस केन्ना घाय जावन व्हांवता. पृथ्वी थकल्या. आमी सुवार्थी कर्मकट्टे एकामेकांचे गळे अन्नितात. आमचे मदीं वयो सरादी उबारून पृथ्वी आवयकच करण्यांनी खोटायतात, पृथ्वी आवयकच करण्यांनी खोटायतात. झुजांनी तिका घायाळ करून खणटात आमचेच फोण, झुजांनी तिका घायाळ करून खणटात आमचेच फोण. मिरयतात सर्वनाश होमकण करपी क्षेपणास्त्रां, ब्रह्मास्त्रां, परमाणू, रसायनीक आनी जैवीक बॉम्ब. आमच्या उतळतापान पृथ्वी खंय उज्या कडान विरगळटा, आमच्या उतळतापान पृथ्वी खंय उज्या कडान विरगळटा. खंय थंड वाऱ्या पासयेक आशेता, खंय थंड वाऱ्या पासयेक आशेता. कोणाक सांगतली, कोणाक सांगतली भोगणार. भितरले भितर ती खंगता, भितरले भितर ती खंगता. पृथ्वी थकल्या, पृथ्वी थकल्या. सदाकाळचे तिचे उपकार स्मरून तिका आतां सुशेग दिवया. भावकेन खंड महासागर लागीं हाडून तिजे वेंगेन सर्ग भोगुया, तिजे वेंगेन सर्ग भोगुया. देव बरें करूं. सुंदर अशें सादरीकरण. फुडल्या सुवातेर हांव आमंत्रीत करतां भौमानेस्त मानसी धावस्कार हांणी कविता सादर करची. नमस्कार. सर्गेस्त प्रकाश पाडगांवकर हांचे 75वे जयंती निमतान हांव तांचें स्मरण करता आनी तांचे यादीक दाण्या येदी धरतरी ह्या तांच्या कविता संग्रहांतली चराचर हांवूच ही कविता तुमचे मुखार सादर करता. चराचर हांवूच. म्हजे फकत दोळे, दोळ्यांची दिश्ट तूं. म्हजे फकत दोळे, दोळ्यांची दिश्ट तूं. म्हजे फकत कान, कानांचे आयकप तूं.
म्हजे फकत कान कानांचे आयकप तूं. म्हजो फकत मेनू मेनूचो उजवाड तूं. म्हजो फकत मेनूचो उजवाड तूं. म्हजें फकत काळीज काळजाचो जीव तूं. म्हजें फकत काळीज काळजाचो जीव तूं. तुजे बगर फिको जाड जुळ गुळो. तुजे बगर फिको जाड जुळ गुळो. तुजो एक स्पर्श जोगलांचो सळसळो. तुजो एक स्पर्श जोगळांचो सळसळो. तुका खंय सोदूं तूच म्हजे भितर. तुका खंय सोदूं तूच म्हजे भितर. तुज्या सांगातानच हांव सकल्या भितर. तुज्या सांगातानच हांव सकल्या भितर. अणभवता मरण म्हजो पुनर्जल्म तूच. अणभवता मरण म्हजो पुनर्जल्म तूच. तूच जिवो उरून जाता चराचर हांवूच. तूच जिवो उरून जाता चराचर हांवूच. जाता चराचर हांवूच. देव बरें कर. भौमानेस्त मानसी धावस्कार हांणी सादर केल्ल्या ह्या कविते वांगडाच हें ब्रह्मांड यात्रा हें कवितासत्र हांगा सोंपता. सगळ्या कवीक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.